तुमची न्यू इयरची विशीस पावलीत म्हाज्या फुड्यान एंड थँक्यू व्हेरी मच फॉर युअर बेस्ट विशीस. सकाळीं उठलें न्हावलें बरें फ्रेशन अप जायत आसा आनी थोड्याच दिसांनी न्हू हॉलिडेज काबार जावन आतां श्रेयांशाचें स्कूल स्टार्ट जातलें. ही इज ऑल्सो व्हेरी मच एक्सायटेड बिकॉज घरान बसून बसून तो वाजारलो. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. तेन्ना भितर थंडी जाल्ली आसा आनी आयज माथ्या वयल्यान न्हांवन न्हू सारकी तकली जड जाल्ल्या भशेन जाल्ली. खूब दीस जाले हेअर वॉशूच करूंक नाहलो बिकॉज थंडी तशी हांगा पडटा आनी ताज्या भितर आंग बीन न्हू मातशें धगधगीत आसलेल्या भशेन जातालें. आमची मस्ती आसा बिकॉज इतली थंडी आसतना देखून फॅन एंड कूलर लावन न्हिदता बट केन्नाय म्हाका मदींच जाग जाली न्हू हळूच कूलर बंद करता आनी मागीर न्हिदपाक ट्राय करता बिकॉज एक फावटी रातचें उठ्ठकूच न्हू परतून झेमूच पडना आनी कूलर बंद केलो रे केलो मागीर ना थंयची मच्छर येवन सतयत रावता. ताका लागून न्हू अनफॉर्च्युनेटली कूलर मागीर स्टार्ट करूनच न्हिदचें पडटा. आतां थोडेच दीस हे भशेन रुटीन तुमकां दिसतलो बिकॉज वान्स एक फावटी न्हू स्कूल स्टार्ट जालें मागीर कसली गडबड आसता ती तुमी पयली आसतली. बट आतां मातशें लेट उठ्ठा आनी लेट सगळें वायंड अप बीन करता सगळीं कामां करता म्हणसर 2-2:30 बीन जाता. बट जेन्ना हांव कामाक वयता आनी घरांतलीं कामां करता न्हू सारकें टायम टू टायम खाणें पिणें जेवण बीन सगळें जाता. घरान आसल्या कारणान तितलेंच आळशीपणां येता की राव आनी अर्दें वर जावनी मागीर हें काम हातीन घेता आनी 15 मिनटां घालयता मागीर दुसरें काम हातीन घेता. अशें करून करून न्हू मोबायलान चडसो टायम वयता आनी कामान मागीर लक्षच लागना. आयज देवाची पुजा बीन करून घेतली आनी आयज न्हू मार्केटान वचपाचें आसलें बिकॉज भाजी घरान कांयच नासली. सो मार्केटाक वचपाक भायर सरलें. जी कितें बॅग जायी आसली मार्केटींग करपाची ती घेतली आनी चेडेगांव इन्सिस्ट करताले की चल या मार्केटांत म्हाज्या बरी यो हांव कितें तरी खावपाक दिता. बट न्हू तो लायक शिंगशेनाचो इतलो फॅन आसा. शिंगशेन नाल्यार ते GTA गेम दीसभर तो खेळत आसता. मागीर येनासल्या कारणान हांवें म्हाजे सकयल्ल्या नेबराक सांगलें की मातसो लक्ष दी म्हणून आनी मार्केटिंगाक गेलें हांव. मार्केटिंगांतल्यान आयलें खुबशी भाजी हाडली. खुबशी म्हटल्यार सगळी पाव किलो धाडली बट लिटरली 450 म्हटल्यार एक बॅग देखून फूल भरोंक ना आनी 450 रेट जाल्लो. सगळी म्हारगाई इतली वाडटा न्हू आतां म्हाका दिसता म्हाजो बजटान जे वॉटेवर बजट हांव म्हाजो सेट करता फॉर मंथली रॅशनाचो तेतून 1-2 हजार म्हाका दिसता आनी चड वाडोवचे पडटले बिकॉज सगळ्या प्रत्येक वस्तूचो फीश जावं मार्केटींग जावं भाजी जावं कडधान्य जावं सगळ्यांचो रेट वाडत आसा. आनी एट दी एंड न्हू मंथ ऑफ द एंड म्हाका खूब म्हटल्यार खूब हालता आनी सगळें कितें एडजस्ट करून करचें पडटा. सो मार्केटान न्हू आयज जायते नुस्तें आसलें बांगडे आसले ताल्ले देन वेल्ले आसले. तिसऱ्यो हांव सोदतालें बट तिसऱ्यो नासलो म्हाका तिसऱ्यो खूब खावपाची रूच येयली. बट मागीर हांवें पळयलें की कुल्लेचो वांटो आसा 200चो आसलो व्हडल्या कुल्ल्यांचो वांटो आनी 100चो आसलो. सो कुल्ले एक्चुली चड कोण म्हाज्या घरान खायना. म्हाज्या बाबूक खावपाक खूब लायक बट ताका कशें खावपाचें तें कळना. त्या कारणान न्हू हांवें 100चेच हाडलें आनी म्हटलें आयज क्रॅब शॅक करया म्हटल्यार कुल्ल्याची शाकोती करया म्हणून. ताका लागून हांवें तवो घेतलो आलें लसूण कांदो खोबरें आनी टमाट घालून बरे भशेन तें भाजून घेतलें. ताज्या भितर खुबशे अशे मसाले घातले जेणे न्हू म्हाजी जी चिकन शाकोती चिकन आमी खायना क्रॅब शाकोती न्हू खूब बरी जाली आनी इतली रुचीक जाली. म्हाका खूब दीस जाले आनी थंडी आसल्या कारणान न्हू अशें कितें तरी न्हू स्पायसी एंड यमी खावपाचें कशें दिसतालें. एक्चुली म्हाका खूब दीस जाले सूप हाडून न्हू भायल्यान खावपाचें कशें बिकॉज नाक बीन म्हाजें सारकें ब्लॉक जाल्लें आसा गायज इतली थंडी जाल्ली आसा. ह्या दिसांनी न्हू म्हाका संवय लागली की कामाक वयता आसतना न्हू नुस्तेकान्नीक सांगूनच वयता हांव की इतले पयशांचे जे बांगडे वॉटेवर आय टेक ते उजरावन दवर म्हणून. सो आयजूय मार्केटान गेलें आनी नात म्हटल्यार 10 ते 15 मिनटां रावलें हांव आनी तिज्याच कडल्यान उजरावन हाडलें बिकॉज आतां संवयच मोडली घरान हाडून हांव कांयच उजरायना. आनी आतां न्हू हात बीन घालपाक म्हाका अशी वीटशी येता. तुमी म्हणटली खाता कशें तर खावपाक मजा येता बट आतां संवय नासल्या कारणान न्हू उजरावन भायल्यानूच हाडटा हांव. खंय तरी एक 10-20 रुपया चड दिता तिका नुस्तेकारणीक आनी थंयच्यान उजरावनूच हाडटा. सो कुल्ले बीन हांवें उजरावन हाडलेले आनी आतां हांव जगभराचे जे कितें मसाले आसा ते घालता. मसाले म्हटल्यार हळदीचो पिठो घातलो मिरसांगेचो पिठो घातलो सूर्य चिकन मटन मसाला घातलो आनी आमचो गांवठी मसालो घालून ते मातशे वगत लो फ्लेमीचेर बरें फ्राय करून घेतले आनी देन मिक्सराक बरें वांटण वांटलें. चड वांटण बारीक वांटूंक जायना मातशें जाडसरूच वांटूंक जाय. आनी न्हू 100चे लेपे हाडलेले तिज्याच कडल्यान उजरावन हाडले आनी तांकां बरें मॅरिनेट करून दवरलेले. सो 1 बाय 1 एक सायडीन भाजून घेता. आयज न्हू नुस्तें केल्ल्या कारणान चिंतलेलें की किचनाचो ओटो बरो क्लीन करून घेवपाचो तो फुडें दाखयतलेंच हांव तुमकां की कशे भशेन हांवें क्लीन केलें तें बिकॉज म्हटल्यार वयल्या वयर हांव सदांच पुसता बट थोडे जे खाची आसता न्हू जे आमकां दिसना कॉर्नर्स जे आसता पळय ते दिसना ते बीन बरें क्लीन करून घेतले. सो येस वांटण बीन वांटलेलें हांवें आनी मागीर एक कायल घेवन तातूंत तेल घातलें आनी करपील म्हाका एक्चुली म्हाज्या नेबरानूच दिल्लें. तेज्या भयणीन खंय घरा कडल्यान हाडलेलो आनी तांकां इतलो करपिलाक तो वास बरो येतालो सो तो करपील घातलो कांदो घातलो टमाट घातलो इल्लेशें मीठ घालून बरें वाफेक दवरलें आनी एक सायडीन जे म्हाजे लेपे भाजताले न्हू ते बरें परतून बीन घेतले आनी दोनूय वाटेन बरें भाजून येतकूच मागीर ते काडले हांवें तव्या वयल्यान बिकॉज
कितें तें लेपें न्हू चड वगत भाजूंक जायना तांकां फूल आख्खें मासूच आसता न्हू सो अशें म्हटल्यार 80% भाजूंक जाय 20% मातशें मोवूत रावपाक जाय तेन्नाच लेपें खावपाक मजा येता. सो येस हांगा एक वाटेन कांदो एंड टमाट आनी इल्लेशें मीठ घालून जें आसलें तें बरें शिजोवन येयलें आनी ज्या भशेन हांवें सांगलेलें तुमकां की ग्रेवी हेची कुल्ल्यांची न्हू चड पातळ वांटूंक जायना मातशी जाडसर दवरूंक जाय. सो तें वांटून घालच्या पयलीं कुल्ले घातले आनी ते मातशे बरे वाफेक दवरले. सो जो पर्यंत कुल्ल्यांक बरें मीठ तांच्या पोटा भितर वचोनी आनी बरें टेस्टी यमी लागोनी ताज्या भितर हांवें न्हू आयदनां जितलीं बीन आहलीं दीसभराची सकाळचे नाश्ता देन च्या आनी जेवणाची जितलीं बीन आहलीं तीं बरीं घासून क्लीन करून घेतलें सगळें बिकॉज न्हू हें तर आसतातूच हें सुटना कितलें तुमी जेवण स्कीप देखून जरी केलें आनी चिंतलें की ना आयज किचनान हांव कांयच काम करचें ना बट बेजिनान हात घालचेच पडटा आयदनां तीं जातातूच. सो सकाळीं सगळें नॉट सकाळीं बट 12ंक सुमार न्हू सकाळीं सगळीं हें आयदनां बीन वायंड अप करून घेतलीं आनी ग्रेवी घातली हितून कुल्ल्याच्या हुमणान आनी ह्या भशेन हांव न्हू किचनाचो ओटो क्लीन करून घेता. बावलान इल्लेशें लिक्वीड घातलें आनी उदक इल्लेशें डेटॉल घालून बरे भशेन पयलीं न्हू घासून घेतलें तेका स्पॉन्जान आनी मागीर तारीचो कातो घेवन तेका बरें म्हटल्यार वंटीचेर बीन जेन्ना बीन आमी फोडणेक मारता तेन्ना न्हू खूब तेलाचें नाल्यार आनी कितें ग्रेवी बीन दाल तडका बीन करता हांव चडशें सो तेजे न्हू सगळे दाग बीन वंटीचेर दिसता आनी म्हाजी जी वयली वंटी आसा न्हू भिंत आसा वॉल आसा ती एक्चुली वायटिशान आसा डल वायट आसा ऑफ वायटान बट ताजेरूय मातशें रोखडें दिसोन येता तेका लागून म्हाका न्हू हें वयलें बीन सगळें पुसून घेवचेंच पडटा. सो येस सगळें घासून घेतकूच बरें म्हटल्यार बावलान आनी एक फ्रेश उदक घेतलें आनी बरें पुसून घेतलें. ह्या दिसांनी प्रॉब्लम हें जाता की जितलो बजेट म्हाजो घोव दिता न्हू म्हाका मंथली यूज करपाक तितल्या बजेटान म्हाका एडजस्टमेंटूच जायना. खबर ना कितें इश्यूज आसा ते म्हाका अशें दिसता की हांव खंय चड खर्च करता काय बट म्हटल्यार जेन्ना हांव फ्लॅशबॅक करता तेन्ना अशें दिसना की हांव चड खर्च करता सगळें लायक पर्टिक्युलरली राशन भाजी दूद पॅकेटाक हेका तेका सगळें बरे भशेन सेट जाता पूण खंय तरी न्हू मंथ एंडाक जो लास्टाचो वीक आसता न्हू तेन्ना खंय तरी हालोंक जाता आनी ह्या मंथान तशेंच जालें बट आतां हांवें चिंतलां की जें हांव न्हू मिशो फ्लिपकार्ट आनी खंयचें कार्ट अमेझॉन तेजे ऑर्डर्स करता पळय ते म्हाका म्हाज्या घोवान न्हू कमी करपाक सांगलें. बट लास्ट मंथान हांवें साई चरित्र बूक ऑर्डर केल्लें आनी हय एक गळ्यांतलो बेश्टो लायक नेकलेस टायप ऑर्डर केल्लो तो एक्चुली म्हाका खरो सारको पॉयंट दिसलो म्हाज्या घोवाचो आनी ते म्हाका न्हू नॉट 80%य म्हणचें ना आनी 20%य म्हणचें ना फूल म्हाका आतां कमीच करचें पडटलें बिकॉज तेणें सांगलें की सपोज तुका एक्स्ट्रा जाय जाल्यार वॉटेवर म्हटल्यार खंय आमी भोंवंक वयता आसतना हांव दिता कितें पर्चेस करपाचें आसा जाल्यार आमी घेवया बट मंथली बजेट आसा तितूंतलें हें करनाका यूज करनाका बिकॉज मागीर तूं आनी एक्स्ट्रा म्हाज्या फुड्यान पयशे मागता तेन्ना आपणाक क्वेश्चन मार्क येता की तूं इतल्या पयशांचें करता कितें तेजें सारकें आसा तो आपल्या जाग्यार सारको आसा आनी आय थिंक आय एम रॉंग की खंय तरी अशें अननेसेसरी थिंग्सार हांव पयशे उडोवप म्हटल्यार बरें दिसना तें. सो हो एक आयज म्हाजो न्हू म्हाकाच स्वताक एक पॉयंट आहलो की आपल्या मनशा कडल्यान न्हू खूब कितें शिकोंक मेळटा आनी खरें सांगू हीच आमची लायफ आसा आनी हेंच आमचें आयुश्य आसा एडजस्टमेंट करपाची बिकॉज आमकां जे लायक्स डिसलायक्स जाता न्हू तें मन मारून आमकां रावचें पडटा वेन एवर वी आर ऑन समथींग म्हटल्यार खंयच्या तरी एका बर्डनान आसता तेन्ना. म्हाका बर्डन म्हटल्यार आमचो जायतो लोन आसा आनी तें सगळें एडजस्ट करपाक म्हाका हे कॉम्प्रमायजीस करचेच पडटले आनी म्हाकाच अशें न्हू खुबशीं अशीं आमी आसतलीं जातून लोनाक लागून न्हू आमी खुबशीं इच्छाय आमची आसता ती आमी दाबून धरता लायक आमकां खूब कितें करपाचें आसता बट आमी तितल्या बजेटान घेवंक पावना आनी आमी लो हेतुनूच आमी एडजस्टमेंट करून हॅपी आसता. आनी म्हाज्या घोवान एक म्हाका पॉयंट सांगलो की आपणाक आयतें कांयच मेळोंक ना सो आमकां प्रयत्न करून फुडें सरोंक जाय. सारकें तेजें सपोज आयतें मेळलें जाल्यार तेणें हें सांगलें की आयज आयतें आहलेलें जाल्यार आयज आमी जोडटालीं आनी आपल्या जिवाक जायी तशी मोडटालीं बट तशें कांय ना. सो आजच्या दिसा खातीर इतलेंच फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान टील देन बाय सी ऑल टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग आनी आजुनूय कोणी सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार डोंट फॉरगेट टू सबस्क्रायब.